Job chapter 22 verse 28. तुज्यो सर्व येवजण्यो सुफळ जातल्यो आनी तुज्या वाटेर उजवाड फांकतलो. जॉन chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जॉन chapter 15 verse 7. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जालें कितेंय तुमी मागशात तुमकां तें मेळटलें. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रवोब chapter 16 verse 3. तुजें काम सरस्पराच्या अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करून दिता, पृथ्वी शेकान शेक तुज्या अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय, तुवें म्हळें भियेनाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो, म्हजें नांव तो वळखाता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखाता ती तुजेर विश्वास दवरतली, कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सोरेस्पोर सांडून घालिनाय. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखचे खातीर हांव तुजे सवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर.